वरवील बाब एलिना मॅडमान सगळें सांगलां आमी चड उलोवपाची गरज ना. पण कशें आसा ह्या डबल ट्रॅकिंगा लागून पयशा लागून आमी झगडलेले आमचेरय केसी आसात. पूण कशें दिसता एखादो गोंय म्हणलें त्या गोंयच्या प्रत्येक नागरिकाक एक हक्क आसा आपल्या घरा वचपाचो. सरकार घरा वचपाची वाट आडयता आनी मुख्यमंत्री एका वटेन सांगता की अंत्योदय तत्वाचेर म्हजी सरकार. अंत्योदय म्हणल्यार कितें भावानो? समाजाचो शेवटचो घटक, ताका आमी आदिवासी आसात, वनवासी आसात, वंचीत सोंचित हो सगळो जर तूं म्हणटा जाल्यार तें तुवें पाळपाकूय जाय. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान परत एकदां हें सगळें पळोवपाक जाय. फक्त एक समाजाक क्रिस्तांव भावांकूच जर त्रास करपा जाल्यार तेंय सांग. म्हाका तें पळयले कडेन दिसता खंय तरी क्रिस्तांव भावांनो ती घरा वचूं दी. हीच जर एखाद्या एक हिंदू भावाली जाल्यार मुख्यमंत्री असोच वागतालो काय कितें? हो एक मोठो प्रश्न म्हाका पडला. कारण न्याय दिवपाक तूं एकूच समाजा खातीर न्हू, तूं मुख्यमंत्री सगळ्यांचो. जेन्ना हें सगळें पळयतकच एक दिसता की आज तांकां कोण ना काय कितें, वाली ना काय कितें, तेन्ना भंय दिसता की फुडार कसो जातलो गोंयचो. बदल जातलो, इलेक्शन आसा ती कितें जातलें म्हाका खबर ना. पूण एक आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय, गोंयचें गोंयकारपण जर आमी राखतले, गोंयचो एकवट आनी भावचार जर राखतलो जाल्यार सबंद गोंयच्या लोकांनी ह्या जाग्यार येवन सगळ्यांनी प्रोटेस्ट करपाक जाय. हांव तर काणकोणच्यान तयार आसा. बाकीच्या सगळ्या लोकांनी येवपाक जाय आनी आमचे जे भावांचेर जो अन्याय जाला त्या आवाजाक आमी तेंको दिवन हो आवाज मोठ्या प्रमाणान करपाक जाय आनी सरकाराक दाखोवन दिवपाक जाय तुमी खंयच्याय भावाक जरी खंयच्याय जाती धर्माच्या भावाक जरी त्रास केलो जाल्यार गोंयकार म्हणून आमी सदांच मुखार आसतले म्हणून. इतलेंच सांगता.